ना म्हाका समज करूंक ना पूण आमचो ऑपोजिशन लिडर न्यूज जाले ना तांकां समज केला आनी म्हाका सकाळीच न्यूज गावली न्यूज एलेमान कॉल करून सांगलें की अशें जाल्लें आसा आनी तुमकां खबर आसतलें की 39A जो प्रोटेस्ट जाल्लो त्या प्रोटेस्टाक सगळे सपोर्ट करपाक आमकां येयल्ले आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आयज आमी हांगा येयल्ले आसा तांकां मेळपाक लागून आनी पळोवया कित्याक आयज हो जो सरकार आसा हो सरकार दादागिरीचो सरकार जाला मस्तेपणाचो सरकार जाल्लो आसा तांकां परत परत त्रास करपाचो आवडलो जे कोण लिडर आसतले जावं कोण वावुरता गोंय राखपाक लागून आनी गोंय वाचोवपा खातीर तांकां कशें त्रास करपाचे हें ह्या सरकाराक बरे तरेन खबर आसा सो हेंच आमकां दिश्टी पडटा. विरेश आजचे कितले जाणांक तुमी संबंद जाल्ले पळय आतां सद्याक ऑलरेडी आमकां चडशे जाणांची रिपोर्ट येवंक ना पूण एक एक करून ते धाडटा सो युरीचो एक म्हाका तेंच्यांनी सांगलें बाकीचे कोणाचे अजून पर्यंत तरी म्हाका तरी येवंक ना समन येतकूच ते सांगतले म्हाका दिसता ते सेपरेट समन करतले वांगडाच करूं ना तेंच्यांनी सो फुडें आमचेरूय 2 केसी घातलेल्यो आसा अजून पर्यंत तरी आमकां समन केल्लें ना सो इतलेंच कळटा कित्याक तुमी पळयलां आसतलें 39A जो सानंद्रे मतदारसंघाचे 39A जे आसा ते स्थगीत केले त्याच्या नंतर साके मतदारसंघाचे जे मुखेलमंत्र्याचो मतदारसंघ आसा तो मुखेलमंत्र्यान आपणाचे मतदारसंघाचे स्थगीत केले. आतां म्हाका विचारपाचें आसा की 38 जे हें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तेंचे अजून पर्यंत करूंक ना सो अशी जेन्ना पद्दत घडटा तितून इतलेंच कळटा की हे जे लोकांचे खावपाचें म्हणजे लोकांचेर माथ्यार मारपाचें आनी गोंय काबार करपाचें शर्यन जें आसा तो हो सरकार करता आनी मुखेलमंत्र्यान आपणाचेर कितें वजें येवपाचें आसा तें भायर मारलां आनी बाकीचे जितले आमदार आसा तेंचेर तें घातलेलें आसा तशेंच गोंयकारांचेर घातलेलें आसा. गोंयकारांक आयज तुम्ही पळयता प्रत्येक कडेन डिस्ट्रॅक्शन चालू आसा. मदींच एक स्टेटमेंटूय येयलो की 15 लाख स्क्वेअर मिटर जी हें आसा म्हटल्यार लँड यूज चेंजाचें तें आमी करची ना तें आमी रिवर्ट करतले म्हणून सो हितून इतलें कळटा की बाबा खंय तरी आयज कशें तुमी नाटकां करता स्टेटमेंटां काडटा बेश्टीच नांवां पुरती पण एक्चुअल जेन्ना आमी म्हणटाले 39A पूर्णपणान स्क्रॅप जावपाक जाय हें अजून पर्यंत केल्लें ना आनी आमी हेजो जो फायट आसा हेजो लढो आसा हो फुडें व्हरतले. आजचे कोणाकूच धाडूंक ना तुमी पळय अजून पर्यंत म्हाका तरी न्यूज येवंक ना कोणा येता कितें ती आमकां सांगतले. म्हाका सकाळीं युरीन सांगलें की आयज सांजे आपणाक आपयल्लो आसा म्हणून सो ताका लागून आमी हांगा येयल्ले. ना म्हाका अजून समज अजून पर्यंत म्हाका कांयच इन्फॉर्मेशन येयना कोणाक येयला कित्याक खूब जाणांचेर नांवां आसा आतां तेंच्यांनी खुबशीं नांवां घातलेलीं आसात कोणाक येयला ते सपोर्ट करतात तांकां म्हणिल्लो कोण पार्टीचे तुमचे कोणाकूच येवंक ना जे कोण मोर्चा जो हे केल्लो तांकां कोणाकूच येवंक ना पूण सपोर्ट केला तांकां येयला असो दिसना. पळय FIR जी लॉन्च केल्या पळय आमची ती FIR लॉन्च केल्या हेच्या पयलू कोणाक आपोवन हाडलेले समन केलें तुमकां खबर आसतलें सो तेन्ना थोड्यांक समन केलें. आतां तेंची कशें आसा प्रोटेस्ट जे कडेन जाता आवाज जे कडेन उलयता तांकां त्या टायमार हाडून ते बंद करपाचो प्रयत्न करता. आमी पळयला हेच्या पयलू मेळावलीचो जेन्ना प्रोटेस्ट जालो IITचो त्या टायमार अशेंच करताले आपणाक जाय त्या टायमार आपयताले म्हणल्यार सरकार आपणाक जाय तेन्ना आपयतले सो हें आमी निश्चितपणे ठरोवपाक शकता आनी समन करता. आतां एक युरीकूच असो न्हू बाकीच्यांकूय हेच्या पयलू समन केलें तुमकां खबर आसतलें तांकां आपोवन हाडले तांकांय समन करून हाडले अशें बाकीच्यांकूय आपोवन हाडटले बट तांकां जो टायमींग आसा आतां म्हाजेर 2 केसी घातलेले आसा आमचे बाकीचे जितले आसा तेंचेरूय 2 केसी जाल्ले आसा 3 केसी जाल्ले आसा. सो हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ओपनली हो सरकार टायम टू टायम कशें डिस्टर्बन्स करपाचें आयज दुसरे कितलेशे इश्यूज चालू आसा ते इश्यूज जोडून हांगा आनीक इश्यू जनरेट केलो सो हे सगल्यांक समन म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान आमकां एक आश्वासनूय दिल्लें की ह्यो ज्यो केसी आसा त्यो फाटीं घेतले म्हणून जेन्ना 39 म्हणल्यार जेन्ना कोणी प्रोटेस्ट करून गेलो तो सारक्या कायद्यान गेल्लो हें कळोन येयल्लें आसा आनी तेकाच लागून 39A जो सानंद्रे मतदारसंघ आसूं जावं साके मतदारसंघ आसूं हितून तेंच्यान भायर मारलो सो खंयच्या आदाराचेर आज ह्यो केसी फुडें चलयता सो हितून ह्यो केसी फुडें चलोवप म्हटल्यार हॅरेसमेंट करप लिडरांक हॅरेसमेंट करप लोकांक हॅरेसमेंट करप आनी लोकांक परत पुलीस स्टेशनार हाडून त्रास करप.